Hey. Boss. माझे नाव जेराल्ड डिसूजा, हांव ह्या कपेलाचो प्रेसिडेंट. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक मिस्टर केदार नायक एन MLA आमकां हेल्प केलो म्हणून हांगा इंटरलॉकिंग घालपाक आनी पंच मेंबरां आनी सरपंच सगळ्या लोकांक जे हाजीर आसा देव बरें करूं. थँक्यू. हाजीर आसलेलो आमचो सालिगांवचो आमदार केदार नायक. We appreciate his effort and to keep his promise about this Holy Cross Chapel tour, about the pavers. When he visited me, I had put up this proposal to our MLA Kedar Naik, and he said it will be done. I thank you very much, Kedar sir, for keeping up your promise, and many more development to be done in our Ward 5. I look forward for all your cooperation about it. Thank you. नमस्कार. आयज आमी आसा वासय वाड्यार वॉर्ड नंबर 5 होली क्रॉस टुआर. हे आता जशें मॅडमीन प्रपोज केल्ले सरा कडेन, सर आमकां सरीत हेल्पफूल आसता. हे सराक तेणी प्रपोजल घातलो. हे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 15-20 इयर्स पयलीं हांगासर काम जाल्लें. त्याच्या उपरांत सराक जेन्ना तेंच्यांनी प्रपोज केलें विदावट एनी डिले सरान सोमतेच तेंचें हे काम चालू केलें एनोवेशन. त्या बद्दल सराक हांव मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी भायले न्हू जशे भितरले सुद्दां जे इंटरनल सुद्दां बारीक बारीक कामां आसा गांवची ती सुद्दां करून काडल्या आनी असोच तेंचो आमकां साथ आसता अशें म्हाका देव बरें करूं. आज आमी गिरी गांवान वॉर्ड नंबर 5 आसा. होली क्रॉस चॅपल तेजे इंटरलॉकिंग पेवर्स आनी एक्सेस रोड जो येयलो आसा अप्रोच रोड आनी तो सगळो पेवर्स घालपाचें आयज काम आमी हांगा इनॉग्रेशन केलेलें आसा. आय मीन फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. हें करता आसतना म्हाज्या वांगडा म्हाजे गांवचे सरपंच कल्पेश बाबा सर, डेप्युटी सरपंच श्रिया, पंचायत मेंबर दालिनी, तशेंच एक्स मेंबर आमचो सिद्धू वॉर्ड नंबर 5चो, म्हणजे सिनियर BJP कार्यकर्ते पंडूबाई, एक्स मेंबर कार्मेलिना, मॅनेजर्स आनी तशेंच चॅपलाचे प्रेसिडेंट, सगळे कमिटी मेंबर्स. खुशी भोगता की आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातला आनी बेगितले बेगीन हे चॅपलाचें काम कंप्लीट जातलें. आमी जेन्ना मॅडमीगेर गेल्ले कार्मेलिनागेर, हांव आनी सिद्धू सालगांवकर एक्स सरपंच, तेन्ना तेणें रिक्वेस्ट केल्लें की हे पेवर्स घालचे म्हणून. सो कंटिन्युअसली ती फॉलोअप करताली आनी तशेंच सिद्धू सिद्धेश सालगांवकर आमी सिद्धू म्हणटा तो कंटिन्यू म्हाजे कडेन हे कामाक लागून फॉलोअप करीत आशिल्लो. सो आयज खुशी भोगता की आयज हें काम आमी उक्तावण केल्या, बेगितलें काम बेगीन हें काम आमी कंप्लीट करतले. तशेंच सरपंचान सांगलां तशें इंटरनल रोड सुद्दां तुमी भायर पयले आसतले, जे इंटरनल रोड आसा सगळे आमी कंप्लीट केलेले आसा. थोडे अशे 1-2 पार्ट उरला तो हॉटमिक्सिंग करपाचो, तोय आमी कंप्लीट करतले. जंय जंय पेवर्स जाय ते आमी कंप्लीट करतले. जवळ जवळ 1200 स्क्वेअर मिटर पेवर्स हे दिसांनी तुमकां गिरी गांवान ही कामां तुमकां पळोवपाक मेळटली. आनी तशेंच हांव सांगता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जालें ताच्या भायर सुद्दां आमी जी आनीक आमकां लोकांक हेल्प करपाक लागून
फॉर एग्जाम्पल आमी SSC आनी 12वीची भुरगीं जीं आसा 75% एंड अबाव तांकां आमी फेलिसिटेट करता. तें करपाचें एकूच कारण की तांकां आमी मोटिवेट करपाक लागून हें आमी सदांच फेलिसिटेशन करता. आनी तशेंच तेंचे पेरंट्स जे आसा ते पेरंट्सांक दाखोवपाक लागून की भुरगीं शिकता तेंच्या फाटल्यान पेरंट्साचोय भरपूर हात आसता, तेंचे भरपूर सॅक्रिफायस आसता. सो ताका लागून हे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आमी एवरी इयर करता. आनी अंडर प्रिविलेज भुरगीं जी स्कुलान आसा ह्या फूल म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी भुरगीं जी बुकां लागतली जावं तांकां फी लागूं स्कुलाची ही सगळी भरपाची कामां आमी आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान करतले. 22 तारीख आनी 23 तारीख 22 मे आनी 23 मे सगळ्या सय पंचायतींनी बुकां वाटली गेली वतली. सो एक काम जें आसा तें आमी सगळीं कामां म्हाजी पंचायत म्हाजी पुराय टीम जी आसा लोकांक लागून जी कामां लागतली आमी कंप्लीट करतले. सांगता आसतना एकूच हें करता की लोकांचे ब्लेसिंग्स इम्पॉर्टंट आनी ते लोकांच्या ब्लेसिंग्साक लागून ही सगळीं कामां आमी फुडें व्हरता. लोकांचे ब्लेसिंग हे आमची स्ट्रेंथ आनी त्याच स्ट्रेंथाक लागून आयज तुमी पळयलां आसतलें की सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर एक नामनेची म्हणजे एक सालिगांवच्या बद्दल सगळ्या कडेन पेपराचेर आसूं न्यूजान आसूं एक गजाल चालू आसता. सो हें करपाक लागून म्हाका दिसता आमी भरपूर मेहनत केल्या, म्हाज्या पंचायत मेंबरांनी भरपूर मेहनत केल्या, आनी BJP टीम जी आसा तेंच्यांनी भरपूर मेहनत केल्या. आनी सांगता तशें लोकांचे ब्लेसिंग्स आनी ह्या ब्लेसिंगाक लागून ही सगळीं कामां जी आसा ही फुडें वयता. एकूच तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी एक सांगीत की हेरिटेज फेस्टिवल आमी सालिगांव विलेजीन चालू आसा. म्हणजे काल सुरवात जाला फ्रायडे सॅटर्डे संडे 8th 9th आनी 10th मे. सो आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आयज बरे सिंगर थंय येवपाचे आसा. सुदेश भोसले सारके नामनेचे सिंगर थंय आयज येतले. तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सालिगांवच्या लोकांक, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक तशेंच सगळ्या गोंयकारांक की सगळ्यांनी थंय येवचें म्हणून आनी जी आमी अरेंजमेंट केला तेजो आस्वाद घेवचो आनी बऱ्यो मेमरीज घेवन घरा वचचें. देव बरें.